posluj, maka posluj. Hejik musuh, apa sesuai, yang kondang jauh, hidur yakin. Moga Dewa Tuhan kalis muji. Tuhan kita, moga Tuhan rekan tujuh masan, maka poskai wodah mogan muji katin kursar menoi serga daiji maka kiroi. Moga Dewa tujaraka kalis muji Tuhan kita. Moga Dewa tujaraka kalis muji Tuhan kita. Reta gamu kordia Kandia mukut kursare seri Dikta zaila anua tujalata kalis muji Tuhan kita. Moga Dewa tujalata kalis muji Tuhan kita. Semis mulis Tuhan pergi tuja sarga surga isi muji peris serang dikta raga masur hagi. Sorta moga Dewa Tuhan Dewa tujalaka kalis muji Tuhan kita. Somia Jesu tuja mogak haulakta
तुझ्या मोगाक हांव आशेतां. म्हजें काळीज हांव तुका दितां. म्हजें सर्वस्व हांव तुका दितां सोम्या. तुझ्या रक्तान आनी तुझ्या मांसान आमकां तूं पोसताय आनी व्हडा मोगान आमचे थंय आसलेल्या वर्त्या मोगा खातीर तूं मनीस जावन ह्या संवसारांत आयलो सोम्या. आमचे थंय आसलेल्या त्या वर्त्या मोगा खातीर ह्या संवसारांत आयिल्ल्या वेळार तुझे मांस आनी रगत आमकां तुवें दिलें आमकां जिवीत दिवच्याक. कुर्साचेर तूं उमकडलोय सोम्या. कुर्सार तूं मेलोय आनी सर्गा दायची आमकां तुवें केले. सोम्या जेजू, केदो व्हरतो मोग तुजो आनी केदो व्हरतो त्याग तुजो आमकां जिवीत दिवच्याक कुर्साचेर उमकळोन कठीण वळवळ्या मते तुजो जीव तुवें दिलोय आमकां हर एकल्याकी जिवीत दिवच्या खातीर. सोम्या जेजू, आमी योग्य न्ही तुझे मुखार बसूंक तुझे मुखार रावूंक तरी पूण तुझ्या रक्तान तुवें आमकां धुलाय आनी नितळ केलाय आनी आमकां तुवें योग्य केलाय. सोम्या जेजू, आमकां आनंद भोगता. सर्गाचे दायज तुवें आमकां केल्याय. आमी ह्या संवसारांत जल्मोन आयल्या मोरोंक न्ही बगार आमच्या मरणा उपरांत तुज्या सांगता सर्गींच्या राजांत जियोवच्या खातीर. सोम्या, तुझ्या वर्त्या मोगा खातीर आनी तुझ्या त्यागा खातीर सदांच आमी आमकांच तुका समर्पण दिता. आमच्या काळीज आमी तुका समर्पण दिता. सोम्या, व्हरतो तुजो मोग आनी त्या मोगा खातीर तुवें तुजें देवपण ताका लबदून रावन आसतना ह्या संवसारांत मनीस जावन आमच्या बरीच ह्या संवसारांत तूं आयलोय. आमच्या गतीन तूं एक जालोय. सोम्या जेजू, तुझे मिसांव संपून वता आसतना आमकां तूं सोडून वचोंक नाय. बगार आमचे मोदे रावच्या खातीर ह्या मुंड्याच्या रुपार तूं हजर आसाय. सोम्या, तूं जावन आसा आमचो हर एकराचो बरो गवळी. सांबाळ असो न्ही तूं. बगार शेळयांच्या हर एक बरो गवळी तूं जावन आसाय. आमच्या हर एकल्याच्या सोदण्यार तूं आयलोय. सोम्या, ह्या संवसारांत वाट चुकोवन गेल्ल्यांक आमकां फाटी हाडच्या खातीर आनी तुवें वर्तें मोल दिलें, तुज्या जिवाचें मोल दिलें. सोम्या, आनी आमकां तुजे भाव भयणी केलें, देवाची भुरगीं केलें, सर्गींचे दायज आमकां केलें. तुवें कठीण वळवळ तुवें सोंसले. रगत तुज्या कुडीतावन वाडलें आनी तुवें तें वाळोवंक दिलें. बापाच्या कुशेक खाल जावन तुजो मोग आमी नियाळता. सोम्या, अपरिमीत मोग तो. रुंदाय आनी गुंडाई आनी उंचाय नातलो अपरिमीत मोग. सोम्या, ह्या वर्त्या मोगा खातीर आमी सदांच आमचें अर्पण तुका करता. सोम्या, दयेन तूं स्विकार कर. ह्या दिसा हो दीस बुडोवन ह्या रात आराम जावच्या वेळार आयच्या दिसा आमचेर तुवें वतलेल्या सर आशिर्वादां खातीर, फाटल्या आमच्या जिणेंत तुवें आमकां दिल्या सक्कड आशिर्वादां खातीर. सोम्या, आमी ह्या आराधन करून तुजी स्तुती करूंक, तुजी होगळी गावंक आमी आशेता. तुवें आमचेर, आमच्या कुटुंबाचेर वतलेल्या आशिर्वादां खातीर, आमकां राखलेल्या खातीर आनी सांबाळलेल्या खातीर. सोम्या, तुजी दया जावन आसा. आमी आज तुजे आसा तुजी स्तुती गावंक, तुजे वर्ते आशिर्वाद
खातीर काळजांत तावन सोमये जेजू आमी आमकांच तुका समर्पण दिता, मोगाक तुज्या लागता आनी आमकांच तुका समर्पण दिता, आमच्या काळीज तुका दिता, आमचें मन तुका दिता सोम्या, आमची योजना आनी आमची चिंतना तुज्या मुखार दवरता। आमचो हर एकल्याचो तुवें मोग केलाय, ह्या संवसारांत कोणेय मनशांनी करूंक जायना तितलो वर्तो मोग तुवें आमचो केलाय। सोम्या जेजूक आमच्या काळजांत तावन आमच्या प्राणां मरपिया आमकांच आमी समर्पण दिवया ताका। सोमी जेजू आमचो वर्तो सोडवणदार, तुझ्या तसलो मोग सोम्या दुसरो कोणय आमकां दाखोवंक ना। तुवें आमकां देवाचो मोग कळीत केलाय, तुवें आमकां बाप कशें राखता आनी सांबाळटाय म्हूण तुवें दाखोवन दिलाय ह्या संवसारांत आयिल्ल्या वेळार। अर्गां तुका सोम्या जेजू, होगळाप तुका सोम्या जेजू, महिमा तुका सोम्या जेजू, वंदन तुका सोम्या जेजू। ह्या संवसारांत आयिल्ल्या आमच्या सोम्यान आमच्या देवाची वळख आमकां दिल्या। आमचो देव आमकां दिसपट्टे राखता आनी सांबाळटा। म्हजो बाप काम करता आनी तशेंच हांवूय काम करता। जेजून जुदेवा लागीं उलयता आसतना म्हणली उतरां आसात, आमचो बाप सर्गेचो हर एक दिसा आमच्या थंय ताजो मोग दाखयता, ताजो हुस्को दाखयता। आनी हर एका दिसा कन्नड कंतार आसा अनुदिन नन्ना, आनी त्या कंतारांत आमी पळयता आमचो मोवाळ सर्गीचो बाप जेजून आमकां वळख कर दिल्लो, कितलो वर्तो तो जावन आसा आनी आमचो कितलो तो मोग करता म्हणून ह्या कंतारांतल्या उतरांनी आमी पळयता। ते कंतार आमी म्हणटा आसतना ती उतरां आमचे हर एकल्यांची कर्ण घेवया आनी आमी बगया देवाचो मोग तो कितलो आमचो मोग करता म्हणून। हर एका दिसा आनी हर एका घडये आमचो देव आमचो मोग करता, आमचो सोमी जेजू आमचो मोग करता, पवित्र आत्मो आमच्या थंय बिडार करता। हे कंतार आमी गायता आसतना त्या कंतारांतली उतरां आमी नियाळया आनी सोम्याक आमी अर्घां दिवया। ಅನುದಿನ ನನ್ನ ಕಾಯುವ ದೇವರಿಗೆ ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವೂ ನನ್ನ ಮನವು ಹಾಡಿದೆ ವಂದನೆ। ಅನುದಿನ ನನ್ನ ಕಾಯುವ ದೇವರಿಗೆ ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವೂ ನನ್ನ ಮನವು ಹಾಡಿದೆ ವಂದನೆ। ವಂದನೆ ದೇವಾ ಯೇಸು ದೇವಾ, ವಂದನೆ ರಾಜ ಯೇಸು ರಾಜ, ವಂದನೆ ದೇವಾ ಯೇಸು ದೇವಾ, ವಂದನೆ ರಾಜ ಯೇಸು ರಾಜ। ಅನುದಿನ ಅನ್ನಪಾನ ದೇವ ನೀ ನೀಡಿರುವೆ, ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವು ಉಸಿರಿಗಾಗಿ ಗಾಳಿಯ ನೀಡಿರುವೆ। सोम्या जेजू आमी दिसपट्टे जिवोवच्या खातीर आमकां गरजाचें खाण जेवण तुवें दिलाय। सोम्या जेजू आमी दिसपट्टे आनी हर एका घडये जिवोवच्या खातीर क्षण क्षण उसिरिಗಾಗಿ ಗಾಳಿಯ ನೀಡಿರುವೆ। सोम्या जेजू तुका दिन वाजता आमी काळजांत तावन तुका अर्घां दिता ह्या वर्त्या देण्या खातीर। ಅನುದಿನವೂ ಅನ್ನಪಾನ ದೇವನೇ ನೀಡಿರುವೆ, ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವೂ ಉಸಿರಿಗಾಗಿ ಗಾಳಿಯ ನೀಡಿರುವೆ। ಅನುದಿನವೂ ಅನ್ನಪಾನ ದೇವನೇ ನೀಡಿರುವೆ, ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವೂ ಉಸಿರಿಗಾಗಿ ಗಾಳಿಯ ನೀಡಿರುವೆ। ವಂದನೆ ದೇವಾ ಯೇಸು ದೇವಾ, ವಂದನೆ ರಾಜ ಯೇಸು ರಾಜ, ವಂದನೆ ದೇವಾ ಯೇಸು ದೇವಾ, ವಂದನೆ ರಾಜ ಯೇಸು ರಾಜ। ಅನುದಿನ ಪಯಣದಲ್ಲಿ ನೀನೇ ಕಾದಿರುವೆ,
ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವೂ ಅರಿವ ನೀಡಿ ನನ್ನ कादिरुवे. सोम्या जेजू या संवसारांत आमी पळण करताव आनी जायते फावटी आमी पळण करताव हर एकले मनीस आमचे संवसारी पळण करता आसतना आमकां तूं राखताय आनी सांबाळताय आनी हर एक घडये आमच्या जिणेंत आमी निर्धार घेवंक गरजाची जाणवाय समजून आमकां दिताय आनी ह्या वरवीं तूं आमकां राखताय सोम्या आमकां तूं सांबाळताय आनी ह्या खातीर सोम्या जेजू मी तुका अर्घ दिताव. ಅನುದಿನವೂ ಪಯಣದಲ್ಲಿ ನೀನೇ ಕಾದಿರುವೆ ನೀನೇ ಕಾದಿರುವೆ ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವೂ ಅರಿವ ನೀಡಿ ನನ್ನ ಕಾದಿರುವೆ. ವಂದನೆ ದೇವಾ ಯೇಸು ದೇವಾ ವಂದನೆ ರಾಜ ಯೇಸು ರಾಜ ವಂದನೆ ದೇವಾ ಯೇಸು ದೇವಾ ವಂದನೆ ರಾಜ ಯೇಸು ರಾಜ. ಅನುದಿನವೂ ನಿದ್ರೆಯಲ್ಲೂ ದೇವ ನೀ ಕಾದಿರುವೆ ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವೂ ಶಕ್ತಿ ನೀಡಿ ನನ್ನ ಬೆಳೆಸಿರುವೆ. सोम्या जेजू हांव जागो आसतना आनी न्हिदेंत आसतना तूं म्हाका राखताय तुजी दिश्ट म्हजेर घालताय सोम्या आनी तेच प्रमाणे हर एका घडये म्हजो वावर करूंक म्हाका गरजाची सकत तूं दिताय. सोम्या जेजू कितलो वर्तो मोग तुजो जावन आसा हर एका दिसा हर एका घडये तुजी दिश्ट आमचेर आसा आमकां तूं राखताय आनी सांबाळताय हर एका दिसा हर एका घडये आमी तुका अर्घ दिताव. ಅನುದಿನವೂ ನಿದ್ರೆಯಲ್ಲೂ ದೇವನಿ ಕಾದಿರುವೆ ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವೂ ಶಕ್ತಿ ನೀಡಿ ನನ್ನ ಬೆಳೆಸಿರುವೆ. ಅನುದಿನವೂ ನಿದ್ರೆಯಲ್ಲೂ ದೇವನಿ ಕಾದಿರುವೆ ಕ್ಷಣವೂ ಶಕ್ತಿ ನೀಡಿ ನನ್ನ ಬೆಳೆಸಿರುವೆ. ವಂದನೆ ಯೇಸು ದೇವಾ ವಂದನೆ ರಾಜ ಯೇಸು ರಾಜ ವಂದನೆ ದೇವಾ ಯೇಸು ದೇವಾ ವಂದನೆ ರಾಜ ಯೇಸು ರಾಜ. ಅನುದಿನವೂ ಜೀವ ನೀಡಿ ಪ್ರೇಮವ ನೀಡಿರುವೆ ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವೂ ಪಾಪದಿಂದ ನೀನೇ ಕಾದಿರುವೆ. सोम्या जेजू हर एका दिसा तुवें तुजो मोग आमकां दिलाय आमकां गरजाचें खाण दिवन आमकां गरजाचें वारें नितळ आसा कर्ण आमकां गरजाचें उदक तुवें दिवन आनी तेच प्रमाणे तुजो मोग ह्या मारिफात तुवें आमकां कळीत केलाय. व्हरतो तुजो मोग सोम्या हर एका दिसा हर एका घडये हर एका दिसा हर एका घडये अनुदिना क्षण क्षणावू सोम्या आमकां तुवें गरजाचे सक्कडी दिलाय राखलाय आनी सांबाळलाय. सोम्या जेजू तुज्या मोगाक आमी आभारी जावन आसाव तुज्या मोगाक आमी आभारी जावन आसाव सोम्या आनी आमच्या काळजान तावन आमी तुका दिनवासताव तुजी स्तुती गायताव तुका आमी अर्घ दिताव. ಅನುದಿನವೂ ಜೀವ ನೀಡಿ ಪ್ರೇಮವ ನೀಡಿರುವೆ ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವೂ ಪಾಪದಿಂದ ನೀನೇ ಕಾದಿರುವೆ. ಅನುದಿನವೂ ಜೀವ ನೀಡಿ ಪ್ರೇಮವ ನೀಡಿರುವೆ ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವೂ ಪಾಪದಿಂದ ನೀನೇ ಕಾದಿರುವೆ. ವಂದನೆ ದೇವಾ ಯೇಸು ದೇವಾ ವಂದನೆ ರಾಜ ಯೇಸು ರಾಜ ವಂದನೆ ದೇವಾ ಯೇಸು ದೇವಾ ವಂದನೆ ರಾಜ ಯೇಸು ರಾಜ. ಅನುದಿನ ನನ್ನ ಕಾಯುವ ದೇವರಿಗೆ ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವೂ ನನ್ನ ಮನವು
ವಂದನೆ ಅನುದಿನ ನನ್ನ ಕಾಯುವ ದೇವರಿಗೆ ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವು ನನ್ನ ಮನವು ಹಾಡಿದೆ ವಂದನೆ ವಂದನೆ ದೇವಾ ಯೇಸು ದೇವಾ ವಂದನೆ ರಾಜ ಯೇಸು ರಾಜ ವಂದನೆ ದೇವಾ ಯೇಸು ದೇವಾ ವಂದನೆ ರಾಜ ಯೇಸು ರಾಜ. मोगाच्या भाऊ बहिणीनो, कितलो व्हरतो मोग आमच्या सोम्या जेजूचो. हर एका दिसा आनी हर एका घडये आमच्या थंय ताजो मोग कितलो जावन आसा ह्या गितांत आमी पळयलें. ताचे खुशी न्ही जाल्यार आमी हांगासर आसनाव. ताजे खुशी न्ही जाल्यार हर एका घडये आमी वाचनाव. आमी आसाव तर आमी वाचल्याव तर ताणें दाखयल्ल्या दये वरवीं सोम्या जेजू व्हरतो जावन आसा तुजो मोग. आमी आमकांच तुका समर्पण दिता. आमचे काळीज तुका समर्पण दिता सोम्या. आमचें मन तुका समर्पण दिता. तुवें आमचे थंय दाखयल्ल्या त्या मोगा खातीर तुज्या वाटेन आमी सोलोवंक आशेता सोम्या. तुज्या वाटेन आमी सोलोवंक आशेता सोम्या. मोगाच्या भाऊ भयणीनो, आमचो मोग करचे सोम्याची आज आमकां मस्त गरज आसा. आमच्या भोंवतणी दिश्ट गेल्यार आमकां कितें पळोवंक मेळटा? घायेल्ले मनशाकूळ आमकां पळोवंक मेळटा. ह्याच वर्साच्या जानेवारीच्या 3 तारखेर जेजूचे पवित्र नाव आनी त्या दिसा पापा फ्रांसिसान फेब्रुवारी म्हयन्यांत सोलोंकासच्या लूर्द मायच्या फेस्ता दिसा आंतरराष्ट्रीय भलायकेचो दीस तो 28वा. आनी त्या फेस्ताक पाप साहेबान संदेश दिल्लो. कितें की म्हूण सांगल्यार पिडेस्तां खातीर मागता आसतना आनी तांकां उद्देशून उलयता आसतना ताणें म्हळें, सोम्याची उतरां कश्टतल्यानो आनी वाजन वोवयतल्यानो म्हज्या लागीं येया आनी हांव तुमकां विशव दितां. पाप साहेब म्हणलो, कित्या खातीर सोम्या जेजून अशें सांगलें? कित्याक म्हळ्यार सोमी जेजू मनीस जावन ह्या संवसारांत आयिल्ल्या वेळार आमच्या गतीन तो एक जालो. आमचें दूख कितें म्हणून तो समजलो. लाजाराच्या मरणा वेळार तो रडलो. गेत्सेमानी मोळ्यांत थंयसर तो मागून आसतना रगत गामेलो. आनी ते कश्ट नियाळून ताका दूख भोगलें. देखून वयली काल खोशीनी तुसाचेर पडलो. देखून तो म्हणलो, म्हाका कित्याक सांडलाय बापा म्हणून. आनी पाप साहेब म्हणटा, जेजू मात्र ही उतरां सांगूंक शकता. कश्टतल्यानो आनी वाजन वोवयतल्यानो तुमी म्हजे लागीं येया. जेजू मात्र ही उतरां सांगूंक शकता. आमी मनशां एके पोटी आमच्या भोंवतणी आसल्या मनशांक आमी बुजयता. पूण जेजू तितली बुजवण आमच्या कोणाय वरवीं दिवंक साध्य ना. कित्याक म्हळ्यार जेजू ह्या संवसारांत आयिल्ल्या वेळार मनशांचे दूख कितें, मनशांचे कश्ट कितें आनी मनशांचे आटे विटे कितें तें सगळें ताणें अर्थ केलें, भोगलें ताणें. आनी त्या देखून जेजू तितलें हेर कोणी मनीस ह्या संवसारांत आमकां बुजोवंक शकनात. देखून जेजू आमकां आपयता, येया तुमी कश्टतल्यानो वाजन वोवयतल्यानो आनी हांव तुमकां विशव दितलो. पाप साहेब म्हणलो, सर्व पिडेस्त आनी तशें सर्व कश्टतल्यांक जेजू आपयता. घायेल्ल्या मनशांक जेजू ताज्या रक्तान धुवन तो गूण करता. मोगाच्या भाव भयणीनो, कितलो व्हरतो मोग आमच्या सोम्या जेजूचो. कितलो व्हरतो मोग आमच्या सोम्या जेजूचो. कित्याक म्हळ्यार आमच्या गतींत एक जावन आमच्या मनशा सैमांत तो जियेवन आमचे कश्ट म्हळ्यार कितें म्हणून तो अनुभव करून आमकां म्हणटा, येया म्हज्या लागीं. आनी त्या देखून मोगाच्या भाव भयणीन आमच्या कश्टांत आमी एक सुरी न्ही.
आम्ही असा आहे की नाही कित्याक म्हणार स्वामी जेजू आमकां आपयता आणि ताच्या मागीर आमचे कष्ट तो हळू करता. आम्ही सोम्याची उतरां आयकुया पवित्र पुस्तकांत आणि सोमी आमकां कितें म्हणटा की म्हणून थंयसर आमी पळयता. मातेवान बरयल्ली सुवार्ता अध्यायी 8 ओळू 16 आणि 17. जेजू सबारांक बरी करता. सांज जाताच जायत्या देवसार लागलेल्या जणांक लोकान ताचे सरशी हाडली. आपल्या एकाच उतरान ताणे देवसारांक धांवडयले आणि पिडेस्तां सक्ताक गूण केली. अशें पूर्ण जालें इजाया प्रवाद्यान सांगिल्लें तें, आमचे रोग ताणे आपणाचेर घेतले आणि आमची पिडा शिडा ताणे ववयली. आमचे रोग ताणे आपणाचेर घेतले आणि आमची पिडा शिडा ताणे ववयली. देवाचें उतर हे. वखणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भाव भयणीनो, हो जावन आसा आमच्या सोम्या जेजूचो मोग. आमी सोम्या मुखार आसा. सोम्याचो मोग हो जावन आसा. ह्या संवसारांत आयिल्ल्या वेळार ताणे मनशांक बरें केलें. खंयच्या मनशांक? कुडीच्या पिडेन कश्ट ताला गूण केलें, आत्म्याच्या पिडेन कश्ट ताला गूण केलें, पातकां बुगशिलीं आणि आमी पळयता देवसारांक ताणें धांवडयलें. आमच्या आत्म्याक पिडा हाडची देवसारान आणि त्या देखून त्या पिडेस्तां थंय आसले देवसार ताणें धांवडयलें. खाली कुडीचे कश्ट आणि पिडा मात न्ही, देवसारांक ताणें धांवडयलें. कित्याक म्हळ्यार आमी ताच्या सारक्यान आनी स्वरुपान रचलीं देवाची भुरगीं जावन आसा. आणि त्या देखून आमी ह्या संवसारांत आसचे मोरोगणी बगार मेला उपरांत जिवोवचे खातीर. आणि त्या देखून सोम्या जेजून आमच्या सगळ्यांची पिडा शिडा ताणें गूण केली आणि ताणें आमच्या खातीर कश्ट सोंसले. आमचे रोग ताणें आपणाचेर घेतले आणि आमची पिडा शिडा ताणें ववयली. आमी पळयता इजाया प्रवादीच्या पुस्तकांतली उतरां 6 मार्क जेजूचे हे मिसांव आमकां तिळसीत आसतना, म्हळ्यार लोकांची पिडा शिडा गूण केली, देवसार धांवडयले म्हणटा आसतना 6 मार्क इजाया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतली उतरां आमकां थंयसर उल्लेख कर सांगता. आमचे रोग ताणें आपणाचेर घेतले आणि आमची पिडा शिडा ताणें ववयली. आमी पळयता इजाया प्रवाद्याच्या पुस्तकांत 52 अध्यायान आणि तशेंच 53व्या अध्यायात आमी पळयता सर्वेस्पराचो सेवक ताचे कश्ट आणि ताचे जैत. आमी पळयता 53 अध्यायांत ओळू 4 आणि थंयसर आमी पळयता खरेच आमचे कश्ट ताणें भोगले, आमच्या दुखीचो भार ताणें घेतलो. इजाया प्रवादी 53 अध्याय ओळू 4. खरेच आमचे कश्ट ताणें भोगले, आमच्या दुखीचो भार ताणें घेतलो. ताच्या गया वरवीं आमी बरी जाल्या. ओळू 5. ताच्या गया वरवीं आमी बरी जाल्या. मोगाच्या भाव भयणीनो, आमी 6 मार्काच्या वांजेलांत आयकली ती उतरां. आमचे रोग ताणें आपणाचेर घेतले आणि आमची पिडा शिडा ताणें ववयली. आदी मागा जायते शतमाना आदी इजाया प्रवाद्यान सांगली ती उतरां देवाच्या प्रेरणान जेजू ह्या संवसारांत आयिल्ल्या वेळार रुजू करून दाखयता. रुजू करून दाखयता. मोगाच्या भाव भयणीनो, आमी पळयता आमच्या भोंवतणी ही कोविड पिडा आयिल्ले वरवीं सगळे मनशाकुळ घायला मानसीक रितीन आणि त्याच प्रमाणे कुडींत सगळे मनशाकुळ तकन गेला. कोणा कडेन उलयल्यार आमी पळयता एकाच नोमणेची प्रतिक्रिया पुरो जाला आणि ताच्या मागीर काल घडता मुखार कितें जाय तें कोणाकी गुंतूना. मस्तू कंगाल जाल्ली स्थिती आमकां पळोवंक मेळटा. आमी वैयक्तीक रितीन गायल्या आमी, कित्याक म्हळ्यार भविश्यांत काल आसा म्हूण गुंतूना आणि त्याच प्रमाणे संवसारांतले आमी सगळे मनशाय आमी गायल्या आणि त्या देखून जेजू
ह्या संवसारांतलो आमकां सगळ्यांकी घायेल्ल्यांक तो थांबोवच्या खातीर आनी ताणें आमचे कश्ट वावयल्यात, आमची पिडा शिडा ताणें ताजेर आपणाचेर घेतल्यात आनी आमचे रोग ताणें ताचेर घेतल्यात आमकां सगळ्यांकी गूण करच्या खातीर. ह्या दिसांनी आमी पळयता थंय हांगासर महाराष्ट्रांत, दिल्लींत, हैदराबादांत, कोलकातांत ह्या पिडेक वळख जाल्ल्या मनशांक चिकित्सा दिता आसतना थंयसर ते धाकटेर चिकित्सा दिवन अकरेक तेच मरण पावले. चेन्नईत एकलो धाकटेर न्यूरोलॉजिस्ट नांवाडीक धाकटेर तो पिडेस्तांची सेवा करणं मरण पावलो. ताज्या गावाक फाटी ताजी निर्जीव कूड हाडल्या वेळार लोकांनी ताका थंयसर पुरूंक सोडूना ताजी कूड. आमी पळयता पिडेस्त मनशाक चिकित्सा दिवचे धाकटेरच ह्या पिडेक वळख जाल्ले. मस्त जाणा वर्ती तांची सेवा, पूण तांच्या सेवेक एक मीत आमी पळयली. कितें म्हण सांगल्यार पिडेस्तांची सेवा करणं वर्त्या त्यागान तांणी करणं अकरेक ते मरण पावले. आमच्या सोम्या जेजून आमच्या खातीर कुर्साचे रूम कळोन आमच्या सगळ्यांचे रोग ताणें आपणाचेर घेवन आमकां सगळ्यांक आमच्या पातकांतली आनी आमच्या घायांतली आमकां ताणें बाचाव केली. कितलो व्हरतो मोग आमच्या सोम्या मोगाच्या भाव भयणीनो. आनी हो आमचो सोमी जेजू असले ह्या परिस्थितींत आमकां तो आपयता ताजे लागीं. कित्याक म्हळ्यार आमचो सोमी जेजू एकल्या खातीर आयिल्लो न्ही, दोगां खातीर आयिल्लो न्ही, थोड्या मनशां खातीर न्ही, सगळ्या मनशां खातीर ह्या संवसारांत आयिल्लो आमचो सोमी जेजू आमकां हर एकल्यांक तो आपयता ताजे लागीं. मनशा कुळाचो रक्षक जेजू हें कांतार गावन सोमी जेजू आमकां आपोवचें तें आमी मानून घेवया. आनी सोमी जेजूच्या त्या उतरांनी म्हण सांगल्यार हें कांतार आमी गायता आसतना कशें सोमी जेजू आमकां हर एकल्यांक ताजे लागीं आपयता, मोगान आपयता, आमचे कश्ट हाळू करूंक निवारूंक. ते कांतार गायता आसतना त्या कांतारांत आमचे कश्ट सोमी जेजू मुखार आमी दवरुया. कोणा खातीर मागूंक आसा तांच्या खातीर आमी मागया. मनशा कुळाचो रक्षक जेजू, मनशा कुळाचो रक्षक जेजू तुका आपयतसा, तुका आपयतसा. मनशा कुळाचो रक्षक जेजू तुका आपयतसा, तुका आपयतसा. कष्टांनी नश्टांक समटल्यानो मोतीची इजा भक्तो, मोतीची इजा भक्तेल्यानो. शांतीच्या बंद्याक आपल्या गोपान तुमकां तो आपयतसा. मनशा कुळाचो रक्षक जेजू तुका आपयतसा, तुका आपयतसा. पातकाच्या कणकान बुडोन आसतान भरवस सांडून रडोन आसतान. पातकाच्या कणकान बुडोन आसतान भरवस सांडून रडोन बसतान. विश्वास पाकोन रक्षण दिवच्याक तुमकां तो आपयतसा. मनशा कुळाचो रक्षक जेजू तुका आपयतसा, तुका आपयतसा. राखून आमकां स्वागत दिवच्याक सर्गी सुखाक बागलार रावला. राखून आमकां स्वागत दिवच्याक
सर्गी सुखात दैविक तासो मधुर ताळो आपले तो आपयतासा मनशा कुळासो रक्षक जेजू तुका आपयतासा तुका आपयतासा मनशा कुळासो रक्षक जेजू तुका आपयतासा तुका आपयतासा. मोगाच्या भाऊ भयणीनो, हो आमचो सोमी जेजू मनशा कुळाचो रक्षक सोमी जेजू आमकां हर एकल्यांकी आपयता. आमकां हर एकल्यांकी आपयता. कितें करूंक? कश्टांनी आनी नश्टांनी सांपडल्ल्यांक आमकां सोमी जेजू आपयता. मतीची इजा भोगतल्यांक आमकां सोमी जेजू आपयता. आनी कितें करता सोमी जेजू? आमकां तो शांतीच्या बंदराक पावयता. आमकां हर एकल्यांकी आज सोमी जेजू आपयता. आमच्या मदें आसा, ताच्या मुखार आमी आसा. आमच्या कश्टांक सांपडलेली आसा. कंतीक आनी बेजाराक वळख जाल्ली आसा. आज कोण मनीस कंत उसारनातलो आसा, दूख उसारनातलो आसा, बेजाराय करनातलो आसा, कांगाल जायनातलो आसा. आमी सगटाय आनी आज आमचो सोमी जेजू आमकां हर एकल्यांकी आपयता. आमचे कश्ट, आमची जडाय, आमच्या वजान घेवन आमकां येवंक तो आपयता. आनी आमकां तो आमचे वजान काण हळू करता. कित्याक आमी पळयता मार्काच्या सुवार्तेंत जेजूची उतरां आमी आयकली. आमची पिडा शिडा ताणे घेतले आनी आमचे रोग ताणे ताचेर घेतले आनी ववयले म्हणून. ताच्या रक्तान आमकां ताणे धुवन नितळ केल्या. आनी अशें आसतना आज आमकां हर एकल्यांकी सोमी जेजू आपयता. कोणाकी निराश जावंक तो सोडिना, कोणाकी कांगाल जावंक तो सोडिना. कित्याक आमचो हात धरून तो आमकां राखता आनी सांबाळटा. मोगाच्या भाव भयणीनो, या कोविड पिडेच्या संदर्भाचेर आमी प्रत्येक रितीन सगळ्यां खातीर मागता आसतना आमच्या लागीं कोणें प्रत्येक रितीन मागोवंक विनंती केल्या जाल्यार तांच्या गरजां खातीर मागया. आमचो सोमी जेजू सगळ्यांकी पळयता, सगळ्यांकी पळयता. आनी ताचे मदें आमी आमचे कश्ट आनी आमचे दूख सोम्यतेय आमी उसारुया. आमच्या हर एकल्यांचे. आनी तशेंच कोणा खातीर आमकां मागोवंक आसा तांचे हर एकल्यांचे कंत आनी दूख सोम्या मुखार आमी दवरुया. हो भोव पवित्र वेळ. आमी सोम्या मुखार आमचे कश्ट दूख दवरचो. इजाया प्रवादीन सांगचे प्रमाणे ताच्या गायां वरवीं आमी बरीं जाल्या. ताच्या गायां वरवीं आमी बरीं जाल्या. ताच्या आमोलीक रक्तान आमकां हर एकल्यांक ताणें आमच्या पातकांतावन धुवन काडल्यांत आनी बरीं केल्यात. आमी मागया आज प्रत्येक रितीन सक्कड व्यक्तींक कोविड पिडेक वळख जाल्ल्यांक सबार जाणां आसात. दीस वेता वेता आसतना ही पिडा सोडोवन येते आसा, भिरांत सोडोवन येते आसा. सगळ्यांच्या मतीन ती कन्फ्युजन. कितें म्हळ्यार इस्कालां सुरू जातात की जायनात की, सुरू जाल्यार भुरग्यांक धाडचें गिनाका की, जीव मोलादीक. आनी त्या देखून हर एकलीं कंती दुखीत आसात. कितें करचें? प्रायस्तांक अस्कत आशिल्ल्यांक आनीकी चड तांची स्थिती नाजूक. ह्या पिडेक वळख जाल्यार समेस्तांक आमी मागया. सोमी जेजू ताच्या रक्तान तांकां हर एकल्यांक धुवन नितळ करून तांकां गूण करून दी म्हणून, ताची गूण करची सकत तांचे थंय वळोन वचून दी म्हणून आमी मागया. आमी मागया मोगाच्या भाव भयणीनो. आमी पळयता ह्या परिस्थितींत चिकित्सा दिवच्या धाकट्यांक ही पिडा लागून मरण पावचें. आनी त्या देखून जायतीं जाणां ह्या पिडेक वळख जाल्ल्यांक आज तांचो जीव रिस्केर घालून तांच्या खातीर वावर करतात. त्या सगळ्यांक
सोमी जेजू ताजे रक्षण दिवन दी म्हूण मागया. ताजे पवित्र आत्म्याची सकत तांच्या भोंवतणी घालून तांकां सगळ्यांकी रक्षण दिवन दी म्हूण मागया. मोगाच्या भाऊ भयणीनो, आज आम्ही सोम्या मुखार आसता आसतना प्रत्येक रितीन आम्ही मागया. परगांवांत आसलेल्या आमच्या भाव भयणी खातीर, परगांवांत आसच्या आमच्या कुटुंबा खातीर आम्ही मागया. तांची स्थिती भोव नाजूक आसा. थंय बऱ्या वेळार तांणी आमकां मस्तो आधार दिला. आज आमी कश्टांत आसा आनी आमच्या भाव भयणी परगांवांत आसल्या आणखी चड कश्टांनी आसात. त्या भाव भयणी खातीर सोम्या लागीं आमी मागया. आमी पातयेणेन केल्लें तें मागणें सोमी जेजू खंडित तिरस्कार करिना. बगार तें आयकता आनी तो त्या मागण्याक कान दिता. आमी आमची मागणी सोम्या थंय उसारुया, सोम्या लागीं उसारुया. परगांवांत एकलो भाऊ अंतरलोलो, ताजी निर्जीव कूड गांवां काडूंक ती पेपरां क्लियर करून मस्त कश्ट आसात मागोवन सांगला. आनी परगांवांत पिडेंत आसले मनीस तांची स्थिती मस्त चिंताजनक. गांवाक येवंक कितें थंय रावूंक कितें, जाय जाल्ली सवलत ना. सबार जाणांक थंयसर जाय तितले पयशे नात. थंयसर घराक भाडें दिवंक जायत्या जाणांक सांबाळ नासतना थंयसर खाणा जेवणाक मस्त कश्ट आसात. केदाळाय तांणी गांवांत आसल्याक पयशे धाडून संतोश दिवचो. तांणी गांवांत आसल्या भाव भयणी आधार दिवचो. आज थंय आसल्या आमच्या जायत्या भाव भयणी परगांवांत आसल्या ती जायत्या कश्टांतल्यान आसात, उतरून येतात. ह्या कश्टा मद्यां ती आसात. आनी ताका देखून कांय ना तरी आमी आमच्या सोम्या लागीं मागोवन आमी आमच्या मागण्याचो आधार तांकां दिवया. तांच्या सांगाता आमी आसा म्हणून ह्या मारिफात आमी दाखोवन दिवया. मोगळा सोम्या जेजू, आज आमी प्रत्येक रितीन मागता कोविड पिडेक वळख जाल्यार समेस्तां की बरी भलायकी दी सोम्या. सोम्या जेजू, तुझ्या पवित्र रक्तान तांकां गुण कर. ही जाप आमी म्हणया. सोम्या जेजू, तुझ्या पवित्र रक्तान तांकां गुण कर. सोम्या तुझ्या पवित्र रक्तान तांकां गुण कर. सोम्या जेजू, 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 तुझ्या पवित्र रक्तान तांकां गुण कर. आज मोगळा सोम्या जेजू, पिडेस्तांची सेवा करच्या जायत्या दाक्तेरां खातीर, नर्सां खातीर आमी मागता. तांकां रक्षण दी सोम्या. तांकां राख आनी सांबाळ. आमी म्हणया, सोम्या जेजू, तुझ्या पवित्र रक्तान तांकां रक्षण दी. सोम्या जेजू, तुझ्या पवित्र रक्तान तांकां रक्षण दी. सोम्या जेजू, तुझ्या पवित्र रक्तान तांकां रक्षण दी. सोम्या जेजू, आमी मागता परगांवांत आसच्या आमच्या भावा भयणी खातीर, गांवांत आसच्या कुटुंबांक तांच्या जोडी वरवीं आनी तांच्या आदाया वरवीं जायतो आदार तांणी दिला. आनी आतां जायतीं आमची कुटुंबां परगांवांत आसची कश्टांनी आसचे आमकां पळोवंक मेळटात. सबार जाणांनी आमच्या लागीं मागोवंक विनंती केल्या. त्या सर्वांचो आमी उडास काडटा. कश्टामध्ये अर्थ जाल्ल्यांक, सांपडलेल्यांक तुझ्या पवित्र रक्तान तांकां सांबाळ सोम्या. आमी म्हणया, सगळ्यांक सांगता, तुझ्या पवित्र रक्तान तांकां सांबाळ सोम्या. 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 परगांव सांबाळना, त्या सांबाळान काम करचें, रावोंक आनी कश्टांक वळख जाल्ली, खाणा जेवणाक वळख, कश्टांक वळख जाल्ली सबार जाणां आसात. तांच्या पासत आमी मागया, सोम्याची काकुळतीची दिश्ट तांचेर आसूं दी. आनी केदाळा, सोम्याची दिश्ट तांचेर आसा की सक्कड वायट तावन, सक्कड अस्कत तावन सोमी जेजू तांकां राखोवंक शकता. आनी त्या खातीर सोम्या जेजूची काकूळ तूं तांच्या खातीर आमी मागया. सोम्या जेजू, तुझ्या पवित्र रक्तान तांकां सांबाळ सोम्या.
सोम्या जेजू तुझ्या पवित्र रक्तान तांकां सांबाळ सोम्या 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 जायती जाणां परगांवांत आसची आकांतांत आसची आमकां पळोवंक मेळटात तांची कुटुंबां गांवांत आसात गांवांत आशिल्ल्यांक जायती खंत आसा परगांवांत आशिल्लीं आमची मनशां कशीं आसात थंयसर कश्ट आसतना गांवांत आशिल्ल्या भाव भयणीक आवय बापायक आनी तशेंच कुटुंबादारांक मस्तू खंत जाता आनी परगांवांत आशिल्ल्या मनशांक तांकांय मस्तू खंत आसा गांवांत आशिल्लीं आमची मनशां कशीं आसात आमची कुटुंबादारां कशीं आसात आमची घरची कशीं आसात सबार जाणांक तांच्या मदल्या गांवांत येवन तांच्या कुटुंबाच्या मनशां लागीं तांकां मेळोवंक जाय पूण मस्तू तक्रार आसात अडकळी आसात येवंक ही पिढा सगळ्यांनी विस्तारलेले वरवीं आमकां पळोवंक मेळटा ही वाहनांची सौकर्य नासतना मस्तू कश्टाचे विमा संदर्भाचेर आसतना आमच्या भाव भयणी खातीर सोम्या लागीं मागया सोम्या जेजू तूं तांकां बुजय म्हणून आमी म्हणया सोम्या जेजू तूं तांकां बुजय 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 सोम्या जेजू तूं जावन आसाय बुजवण तुवें आमकां सांगलाय कश्टतल्यान वाजोन वोवयतलो न्हू म्हजे लागीं येया म्हणून आज आमी तुका समर्पण दिता सोम्या जेजू परगांवांत आसतल्या सक्कड कुटुंबां खातीर आमच्या गांव भाव भयणी खातीर जायती कुमोक आनी आदार तांणी आमकां दिल्ली आसा परगांवांतच्या आमच्या कुटुंबाच्या सान्या खातीर आमी मागता हांगासर गांवांत आकांताच्या आमच्या कुटुंबा खातीर आमी मागता सोम्या जेजू तूं जावन आसाय नीज बुजवण तूं जावन आसाय खरी बुजवण तुवें आमकां सांगलाय कश्टतल्यान येया वाजोन वोवयतल्यान येया आज आमी सोम्या जेजू तुज्या लागीं येता ह्या आमच्या भावा भयणीचे कश्ट काण घेवन ह्या आमच्या भावा भयणीक तुज्या पांयां तळा दवरता सोम्या जेजू ह्या भावा भयणीक तुका आमी समर्पिता सोम्या जेजू तूं जा तांची बुजवण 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 इकडे बरो आमी आमच्या मतींत चिंत्या नियाळ्या कोणा खातीर आमकां मागोवंक आसा प्रत्येक जावन पिडेस्त मनशां कोणे आमच्या लागीं मागोवंक विनंती केल्या तांच्या पासत ह्या वेळार आमी सोम्याक समर्पण दिवया आर्थीक स्थितीक संकश्टाक वळख जाल्ल्यांक सोम्याक आमी समर्पण दिवया मरुभुमींत असर्य कर्ण दादोशी वाडलेलो सोमी जेजू सगळ्यांक राखून दी आनी सांबाळून दी म्हूण मागया ह्या कश्टांच्या वेळार वाटेर अडचणेक सांपडलेल्या सर वाटसुऱ्यां खातीर आमी मागया पिडेस्तांची सेवा करतल्या समेस्तां खातीर मागया जावं पुरो वैद्यकीय वर्गाची मनशां ह्या पिडेस्तांक सेवा करची इतर जायती मनशां आसात ह्या आकांताच्या वेळा सर्व आमच्या भाव भयणींक प्रत्येक जावन गांवांत पयस आसतल्या आमच्या भाव भयणींची कंत बेजाराय सोमी जेजू हाळू करीत म्हूण मागया समेस्तां की आमी सोम्याच्या पांयां तळा दवरुया मोगळा सोम्या जेजू आमी आज तुज्या लागीं मागता आमच्या भाव भयणी खातीर सोम्या जेजू ह्या संवसारांत आमचो सोडवणदार तूं जावन आसलोय आमची पिडा शिडा तुवें तुजेर घेतली आमचे रोग तुजेर तुवें वावयले आज आमी मागता सोम्या जेजू ह्या कोवीड पिडे वरवीं कश्ट जाल्या सर्वां खातीर ह्या पिड्याक वळख जाल्ल्यांक बरी भलायकी दी म्हूण मागता सोम्या तुज्या पवित्र नांवान तुज्या शक्तिवान नांवान ह्या सर्व पिडेस्तांक बरी भलायकी लाभून दी म्हूण मागता तुजी गुण करची सकत ह्या वेळार सोम्या जेजू तूं देवून दी सक्कड पिडेस्त भाव भयणीचेर कोवीड पिड्याक वळख जाल्ल्यांक इतर पिड्याक वळख जाल्ल्यांक सगळ्यांक गुण कर सोम्या जेजू तूं समेस्तांक पळोवंक शकताय तुजी दिश्ट समेस्तांचेर आसा सोम्या जेजू ह्या वेळार ह्या पवित्र वेळार तूं आमच्या मध्ये हांगासर हजर आसतना तुजी गुण करची सकत सक्कड पिडेस्त भाव भयणीचेर देवून वचून दी तांची पिडा शिडा पयस जावं दी तांचे रोग पयस वचून दीत आनी तांकां बरी भलायकी दी सोम्या जेजू आमी मागता
या दिसांनी पिढेक वळख जातल्या समेस्त तपासोती पिढ्यास त्यांची सेवा करताना समेस्त तांकां रक्षण दी सोम्या तुझ्या पवित्र रक्तान आमच्या सोडवण्या खातीर कुर्सार्थान वळयल्ल्या त्या रक्ता वरवीं तांची सुदी तांचें रक्षण जावं दी सोम्या जेजू आकांतांक वळख जाल्ल्या आमच्या भावा भयणीक गांवांत आसल्या परगांवांत आसल्यांक खरी बुजवण दी सोम्या जेजू कष्ट जाल्यानो वाजोन वोवयतलो म्हज्या लागीं येया आनी हांव तुमकां विश्व दितलो म्हण तुवें सांगलें ह्या सक्कड भावा भयणीचे कश्ट दूख आनी तशेंच आकांत सगळे तुज्या पांया तळा दवरता सोम्या जेजू तूं जा समेस्तांक खरी बुजवण तांच्या जिणयेंतली खंत दूख बेजाराय पयस कर सोम्या जेजू तुज्या शक्तिवंत नांवान या सर्व आमच्या भावा भयणी खातीर आमी मागता हालेलुया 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 एकडे बोर मौनपणी परत हे पोटी सोम्याचे बेसांव घेवचे पयले आशीर्वाद घेवचे पयले सक्कड आमच्या भावा भयणी कोणाक आमी मागता म्हूण बसयला त्या सर्वांचो उडास काडया सोम्याचे बेसांव आमी घेवंक वता या उंड्याच्या रुपार आसलेलो सोमी जेजू आमकां सगळ्यांक ताज्या आशीर्वादांनी भरता 2000 वर्सां आदी मनीस जावन ह्या संवसारांत आयलो आमचो सोमी जेजू आज ह्याच उंड्याच्या रुपार हांगासर आमच्या मदें हजर आसा लाजारा भायर ये म्हणलो मरणातावन जिवंत केल्लो लाजाराक तो सोमी जेजू आमच्या मदें आसा कुरड्यांक दिश्ट दिलो सोमी जेजू आज आमच्या मदें हांगासर आसा 5 उंड्यान 2 मासल्यांनी असरी केल्लो सोमी जेजू आमच्या मदें आसा आमची भूक तो थांबयता आत्म्याची आनी कुडीची थोड्या मनशाक ऊट आनी सल म्हणलो सोमी जेजू हांगासर आसा कष्टांत सांपडलेल्यांक दंडसतल्यांक सवकासाय दिवचो सोमी जेजू आज हांगासर आसा खंती बेजारांत आसलेल्यांक समाधान दिवचो शांती दिवचो सोमी जेजू हांगा आसा ताजे आशीर्वाद आमी घेवंक वता सगळ्यांक आमी समर्पण दिवया सोम्याक सगळ्यांक तो पळयता आमच्या मतींत उड आसा काडया आनी कोणाचेर विशेष रितीन आशीर्वाद आज सोम्याचे देवक आसा तांकां आमी सोम्याक समर्पण दिवया सोम्याचे आशीर्वाद घेवच्या खातीर आमचेर आनी आमी कोणा खातीर मागोवंक आशेता तांचेर सोम्याचे आशीर्वाद घेवच्या खातीर आमी हे देवाडा सक्रामेंताक गीत म्हणून आमकां आमी तयार करया ये देवा विचित्र सक्रामेंता काल तुझ्या कष्टाचो उडास तुवें आमकां सोडलाय तुझे सोडवणेचो फळ सदांच आमचे ते आमी बगी सरको तुझ्या कुडीच्या रक्ताच्या पवित्र मिस्तेराक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर जो जियेताय आनी राज करताय ससनाच्या ससना तकले बगावन सोम्याचे आशीर्वाद आमी आतां घेवया
ಇರುವವನಾಗಿರುವಾತ ನೀನು ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ. ನನ್ ಜೀವ ನನ್ನಾತ್ಮ ನೀನು, ನಿನ್ ಜೀವ ನನಗೀತೆಯ. ಇರುವವನಾಗಿರುವಾತ ನೀನು ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ. ನನ್ ಜೀವ ನನ್ನಾತ್ಮ ನೀನು, ನಿನ್ ಜೀವ ನನಗೀತೆಯ. ಮುಳುಗುವ ದೋಣಿಯ ರಕ್ಷಿಸಿದೆ, ಸಾಗರಕ್ಕೂ ಒಳ್ಳೆಯನೆಂದು ನೀ ಸಾರಿದೆ. ಮುಳುಗುವ ದೋಣಿಯ ರಕ್ಷಿಸಿದೆ, ಸಾಗರಕ್ಕೂ ಒಳ್ಳೆಯನೆಂದು ನೀ ಸಾರಿದೆ. ಭೂಮಂಡಲ ಕೈಲಿ ಹಿಡಿದವನೇ, ಭೂಮಂಡಲ ಕೈಲಿ ಹಿಡಿದವನೇ, ಜೊತೆಯಿರು ಈ ಪಯಣದಿ ಓ ಕರ್ತನೇ, ಜೊತೆಯಿರು ಈ ಪಯಣದಿ ಓ ಕರ್ತನೇ. ಇರುವವನಾಗಿರುವಾತ ನೀನು ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ. ನನ್ ಜೀವ ನನ್ನಾತ್ಮ ನೀನು, ನಿನ್ ಜೀವ ನನಗೀತೆಯ. ನೀರಿನ ಮೇಲಿನ ಕೊಳ್ಳಿಯುನ, ಕ್ಷಣಿಕನ ನಿರಂತರ ನಿನ ರಕ್ಷೆಯು. ನೀರಿನ ಮೇಲಿನ ಕೊಳ್ಳಿಯುನ, ಕ್ಷಣಿಕನ ನಿರಂತರ ನಿನ ರಕ್ಷೆಯು. ಕಿರಿದಾದ ದಾರಿಯ ಪಯಣಿಗನ, ಕಿರಿದಾದ ದಾರಿಯ ಪಯಣಿಗನ, ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣ ಹೊಂಬೆಳಕ ಕಿರಣವಾಗು, ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣ ಹೊಂಬೆಳಕ ಕಿರಣವಾಗು. ಇರುವವನಾಗಿರುವಾತ ನೀನು ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ. ನನ್ ಜೀವ ನನ್ನಾತ್ಮ